हॅलो, तर आयची सुरवात जाता एका हेल्दी ब्रेकफास्टान. बट करपाक गेले एक आनी जाले दुसरेंच. एक्चुअली युट्यूबाचेर न्हू मुगाचे मूग दाळ जी आसता, जी कोंब काडटा आमी, स्प्राउटेड मूग जे आसता न्हू, ताजे हांवें एक रेसिपी पयल्ली ब्रेकफास्टाची आनी तें हांवें भिजोवपाक दवरलें आनी 2 दिसां भितर ताका बरे कोंब आयिल्ले. कोंब आयले म्हणटकूच बरें धुवन बीन घेतलें आनी ताका जें कितें जायें नाका तें सगळें भितर घातलें एज पर द यूट्यूब विडियो. म्हणल्यार शॉर्ट्स पळयल्ले हांवें आनी बरें तें ग्रायंड बीन करून तेजी बरी फायन पेस्ट केल्ली. फायन इन द सेन्स कशें दाखयलें त्या भशेन केलें आनी करपाक गेलें एक आनी जालें दुसरेंच तें. सो हाय हॅलो वेलकम, हांव रंजना तुमचें अगदी मनापासून स्वागत करता म्हाज्या आयच्या ह्या न्यू व्लॉगान. सो सकाळीं उठलें आनी मूग बीन बरें धुवन घेतलें, चाळणीन बरें धुलें तें बिकॉज सो दॅट तें उदक जें आसा तें पास आवट जावपाक जाय. मातशें तें उदक सुट्टा आनी मातशें बुळबुळीतशें जाता, ताका लागून हांवें चाळणीन बरें मूग धुवन घेतलें. धुवन जातकूच मिक्सरान घातलें आनी तातूंत कांदो घातलो, लसूण घातली, आलें घातलें, एक हिरवी मिरसांग उडयली, करपील घातलो, इल्लेशें मीठ घातलें आनी ताका बरें ग्रायंड करून घेतलें हांवें आनी इल्लेशें उदक घातलें. उदक चड घालप न्हू म्हणून सांगलेलें बिकॉज ऑलरेडी ते आमचे मूग फुगत दवरलेले आसता, सो ऑलरेडी तांच्या भितर उदक आसता. ताका लागून हांवें चड उदक घालूंक ना, इल्लेशें उदक घालून हांवें ग्रायंड करून घेतलें तें. एक वाटेन हांवें चाव बीन दवरलेली, कुटी चाव फर्स्ट आनी मागीर दुदाची चाव. बिकॉज लास्ट विडियोन हांवें सांगलेलें की कुटी चाव हांव आनी म्हाजो चेडो पिता आनी दुदाची चाव म्हाज्या हजबंडाक जायी. सो कुटी चाव रेडी आसली, दोनूय कपांनी हांवें ओतली आनी जे कितें स्नॅक्स आसले थोडेशे ते हांवें म्हाज्या चेड्याक खावपाक दिले. सो ओरियो बिस्कीट आसली, ओरियो बिस्कीट घातली प्लेटीन आनी हें मातशें हें कितें तें कॅडबरी म्हणटा हेका, क्रंची टायप आसता ती. बाय वन गेट वन फ्री हातून मेळटा. रेट पळोवंक ना हांवें केन्ना, बट चडसो खाता तो ताका लागून हांव हें घेवन दवरता केन्नाय ताका खावपाक म्हणून. सायड बाय सायड बॉटल बीन भरून घेतली ताजी, मातशें गरम उदक केल्लें, धगधगीत केल्लें सो दॅट पावसाचे दीस चालू आसा म्हणून डेली सद्दां तुमी पळोवंक शकता म्हाज्या विडियोचेर तें मातशें गरम करता उदक आनी दिता. आयज चेड्यान म्हाजें सांगलेलें की मम्मा म्हाका ड्रॅगन फ्रूटूच दी टिफिनीन खावपाक बट हांवें सांगलेलें डॅड तें हेल्दी जायना, पोट भरचें ना तुजें फ्रुट्सान इतलें. बट तो मातसो हट्ट करपाक लागलो की म्हाका ड्रॅगन फ्रूटूच जाय. सो बरें हांवें कट करून घेतलें, स्मॉल पीसीस केले आनी ताका टिफिनान घातलें. स्कुलांतली एक गजाल ताणें शॅर केली म्हटल्यार मम्मा म्हाजो एक फ्रेंड आसा तो न्हू सद्दां समोसाज हाडटा टिफिनीन आनी म्हाकाय समोसा दी. सो हांवें ताका सांगलें डॅड समोसा हेल्दी ब्रेकफास्ट जायना, डेली समोसा खावप बरें न्हू. बट मम्मा तो म्हाजो फ्रेंड न्हू सद्दां समोसा हाडटा, डेड टू 4-5 समोसाज हाडटा. म्हटलें तशें जावंक शकना रे, 4 to 5 समोसा कोण खावंक शकता. ना तो मम्मा मोठ्ठो आसा आनी तो सद्दां समोसा खाता. हांवें म्हटलें पळय तो खातलो आनी मागीर ताका न्हू ताव येतलो, नाल्यार आनी कितें जातलें, मागीर तेज्या पोटान दुखतलें, असलें खावप न्हू. हें म्हटल्यार फ्रुट्स व्हर नाल्यार आनी कितें जाये तुका तें करून दिता हांव, भाजी नाल्यार चपाती स्कुलान बीन मेळटा तें बरें आसता. बट समोसा डेली खावप बरें न्हू. मागीर तो खाता जाल्यार ताका कितेंच जायना कित्याक, हें म्हाज्या चेड्याचे प्रश्न आसले. आनी एक वाटेन ताका हेंय समजयलें हांवें, मे बी तो समोसाज हाडटा कित्याक की तेजो मम्मा नाल्यार डॅडा दोगूय कामाक बीन वयता आसतलीं आनी सकाळीं तांकां ब्रेकफास्ट करून दिवपाक टायम मेळना आसतलो. तुजी मम्मा तुका सँडवीच करून दिता आनी कितें तूं केन्ना पुरी भाजी सांगता तें करून दिता. बट ताजी मम्मा मे बी कामाक वयता आसतली म्हणून तो सद्दां समोसा हाडटा. बट ना, म्हाजो चेडो कसो एक्सेप्ट करिना. ताका ताज्या ताटान कितें आसा ताजेरूच लक्ष आसा, आपल्या ताटान कितें आसा ताज्यार लक्ष ना ताजो. अशें जाता केन्ना केन्ना. म्हटल्यार आमी जेन्ना भुरगेपणान स्कुलान आसतालीं तेन्ना न्हू म्हाका आजुनूय याद आसा ₹2.5 समोसा मेळटालो आनी तो 15 to 20 मिनिट्साचो ब्रेक, रिसेस ब्रेक केन्नाच काबार जातालो. बट स्टील आमी इतली व्हडली लायन लागताली न्हू, ते एक ₹2.5 समोसाक आमी लायनीक रावतालीं आनी आमी थंय पावता म्हणसर 10 ते 15 मिनट अशीच वयतालीं. फायनली जेन्ना तो समोसा हातीन मेळटालो तेन्ना जें समाधान आसतालें न्हू तें वेगळेंच आसतालें. आनी तो समोसा न्हू इतलो रुचीक लागतालो, तातूंत बटाट जावं, चणे जावं, कांदो हें तें कितें कितें आसतालें. बट येस, आमकां समोसा डेली खावपाक मेळनासलो कित्याक आई आमची सद्दां पयशे दिनासली. केन्नाय एखाद्रे दिसाक केन्नाय अशें लायक
टायम जालो किंवा तिका ब्रेकफास्ट करपाक मेळोंक ना तेन्ना आमकां तो चान्स पडटालो 2.5 रुपयाचो समोसा खावपाक. बट आतां रेट वाडली. आतां मे बी 10 to 15 रुपीज समोसा ऑर हॉटेलान आमी खाल्ले जाल्यार 20 to 30 रुपीजूय आसता, मानता हांव. बट येस, स्कुलांतलो समोसा खावन न्हू, एक समोसा खावन पोट भरत नासलें. अशें दिसतालें की आनी जायें म्हणून. सो हें जालें म्हाज्या स्कुलांतली खबर आनी म्हाज्या चेड्याच्या स्कुलांतली खबर. आनी हांवें मातशी च्या पिवपाक घेतली, बसलें मातशें आनी सुशेगाद च्या पिली. आनी सद्दांच जेन्ना च्या पिता तेन्ना मिडीक आमच्या मातशें कितें तरी जायत आसता. सो इल्लीशी ताका बिस्कीट बुडोवन च्यावेन बुडोवन दिली हांवें. आनी ती ताणें कॅमेरा फुड्यान येयलें ताका बाबड्याक खबरूय ना की कॅमेरा ऑन आसा थंय. कॅमेरा फुड्यान येयलें आनी खावपाक लागलें. तर आतां तुमी म्हणटलीं की मूग बीन दाखयलें, वांटण दाखयलें, सगळें सांगलें, इनग्रेडियंट्स एन ऑल, बट केल्लें दाखोवंक ना. हांव शुअर तुमकां फाल्यां दाखयता बिकॉज ताजी न्हू वाट लागलेली आसली जें हांवें ब्रेकफास्ट केलें तें. बट लकिली न्हू टेस्ट वायज बरी आसली म्हणून ती सगळी काबार जाली. अशें ना की उरलें नाजाल्यार म्हाका तें वांटण जें आसा तें उडोवन दिवचें पडलें, तशें कांयच ना. खाल्ली, बट ताजो कितें स्टेटस आसा तो तुमकां फाल्यां दाखयता. आनी येस, चटणी पासून रुचीक जाल्ली हो म्हाका कमेंट मेळ्ळो. सो ताका लागून सगळें बॅलन्स जालें आनी म्हाजो जो ब्रेकफास्ट हांवें इतल्या मेहनतीन केलो ताका गिरायकूय मेळ्ळें आनी तें खपलें पासून. सो आयच्या दिसा खातीर इतलेंच. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू व्लॉगान. टील देन बाय.